काबराल मग एक धाकल्याशें फार्म केला आता एका पासान केल्ले मातशें पास चड पडला मातशें जाला आता हे रोयला तेचो हे आता वाल हे सारके रामेल वाल हे भेंडे आख्खे एक लायनी भेंड रोयले आता आमकां देवान हेचो उदक दिलो आहा देवान मात दिलो आहा बरी हे माड सुपाऱ्यो माड रोयले मिक्स बाकांनीक ते आमगे बाकांनी आपल्या कोसार केला म्हाका लिवर आनीक माडांक ते पयशे दिले हाडपाक आनी हेच देवा कृपेन आमकां उदक आहा वर्सा 12 म्हयने हें उदक म्हाका यूज करूंक मेळटा भाजयेक आज हे जंगल आसलेलें ते कातून हांवें कितको बरें केलां हेजे मुखार आतां ही तांबडी भाजी ही ती सायडी धोये भाजी घायलो आहा हे काश्मीरी मिरची रोयल्या हांवें आतां आमकां बरी आठवता म्हारग पडटा ते दाटी रोयल्याच्यो कारण पातळ रोयची ते रोवन बऱ्यो व्हडली जातली हे पावसा उदक हांवें हाडान दवरला आतां म्हाका शिंपता जालें हे उदकाक गरज आहा देवान पावस जोडून ते उदक आमी आतां तोडे बांदताचे भाशेन हांवें बांदून दवरला म्हाका इतलें उदक आनी इतले बोगीर शिंपो मेळ्ळे आतां हो हायब्रीड भेंडो हो हायब्रीड भेंडो हांवें आतां हे बिया दवरले बी हाडूंक गेल्यार म्हाका बरी म्हारग पडटा आतां एका 50-60 बी मेळटली म्हाका हे भेंड्याच्यो तेका लागून दवरले हे पावसान रोयल्ले चड पावस पडून मातशें डॅमेज जालें हांवें पावसान माटोव केलो तो माटोव वार येयले बरो पावस पडलो मेळ उठोन पडली हाजे तेजे मुडाक माती घालून हांवें बरे भाशेन सेफ केला आनी आतां तसो हें केला हे आतां इतुले कोंकोदुदी येयलो आहाय 20 सुमार कोंकोदुदी आहाय एशको लांबल्या ते व्हडले जाताय नाजाल्यार अशें ते कोन्न उरले न्हू ते मोडी जाताय तेका लागून एशको मातशें हाड दिवचें पडटा तांकां हे वेस्ट उदक जाय ते कोण कोतर हाडून उडयता आनी कितें करता हे देवागे पावसा उदक आसलें तें सगळें वेस्ट आसलें एक 10-15 वर्सां आसता तें उदक आतां ते सगळे मिडल बांद आहा तेंकां धांव मान तें उदक भायर सोडलां पावसाचें कित्याक लोकांकूय इफेक्ट जायत म्हूण दुसऱ्याचेर चिंतूंक जाय म्हज्या पोटा लागून हांव काम करना दुसऱ्याचेर आमी बरेपण चिंतूंक जाय येचो हे उदक आतां हे डायल्यूट जायत गेला म्हणजे निवळ जायत गेला हे उदक पयलीं वेस्ट आसलेलो तितून पांय घायल्या हे येताले पितडी भाशेन येताले व्हड येताले तवरी म्हणटाले आमी ते तवरी आसलो ते गेले पयलीं पासाक आतां हे म्हाका हांव फ्रेश वॉटर भितर ते सायडीक येतलो आनी हिंग बंद करतलो हिंग घोसाळी तेका तेज भाशेन माटोव करतलो आतां तेका वता हेटपट म्हूण तेका हे भाशेन पोवन दवरलो घोसाळी घोसाळी आतां वयर चोटरी वाल जातली तेका हे भाशेन हाडला आनी तेजेर चडयतलो चडयतरी ती सकयल तेंकल्यार ती लांब जावपा पावनाय हेजे आतां वयर ते गेले जाल्यार ते लांबोन पेता आनी लांब जाता